आयज अस्मिताय दीस, ओपिनियन पोल डे, गोंयचें अस्तित्व वेगळो उरिल्लो दीस। शाळेच्या भुरग्यां मदीं, यंग जनरेशना मदीं गोंयकारपणाची लागणूक तयार जावची ह्या नदरेंतल्यान एक ल्हानशी मिरवणूक काडिल्ली आनी ती मिरवणूक हांगा निमाणे कडेन येवन आमच्या सगळे जाणटे लोक जे आयज गोंयकारपणाच्या चळवळींत आसात तांच्या हातान ही मशाल भेटयिल्ली आसा। एक प्रातिनिधीक सिंबॉलीक फॉर्मा भितर की भुरग्यांच्या मदीं ती उर्जा तयार जावची आनी गोंयकारपण फुडें व्हरपाचे खातीर जी स्पिरीट जाय ती तांचे मदीं तयार जावची अशे तरेचो हांवेस आसा। आयज आनी कसले फंक्शन जावपाक आयज आनी कितें प्रोग्राम? आयज आतां सकाळीं कॉन्फरन्स हॉला भितर ऑल गोवा क्वीज सुरू जाल्या गोंय ह्या थिमीचेर, जी रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिर आणि आयोजीत केल्या। आता हे प्रोसेशन जाले उपरांत स्ट्रीट प्ले चलतलो आणि स्ट्रीट प्लेक परत गोंयकारपणाचेर थिम्स बेस्ड स्ट्रीट प्लेज आसात आणि ते केले उपरांत मुखेल सभाघरा भितर गोंयच्या लोकसंस्कृतायेचेर आदारीत सांस्कृतीक कार्यावळ जातली आणि निमाणे कडेन इनामाची भेटवण आणि समारोप जातलो।